दवर्ली ते दिगरपाल मजगतीच्या रेल्वे क्रॉसिंगा खातीर ओव्हरब्रिज उभारून दियात, तोवूय फकत दुचाकी खातीर वापरपाक, दिगरपाली आनी दवर्लेकारांनी मागला. रेल मार्ग क्रॉस करपाक लोकांक खूब अडचणींक तोंड दिवचे पडटा. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते दवर्लेचे रेल्वे क्रॉसिंग जंक्शन, आनी ह्या जंक्शनाचेर जे दिगरपाली लोक जे आसात हे जेन्ना दवर्ले येतात त्या टायमार पंचायतीक या बाकी कामां खातीर त्या टायमार हांकां इतले त्रास जातात की एवरी डे आनीक एवरी 10 मिनटांनी ह्या क्रॉसिंगाचेर रेल्वेची गेट पडटा आनी ह्या गेटी खातीर सगळीं लोकांक त्रास जाता. इवन हॉस्पिटलां वचपाचे लोकांक त्रास जाता, एम्बुलंसीक त्रास जाता, जे लोक कितें बायक घेवन ह्या वटेन त्या वटेन क्रॉस करता हांकां इतले त्रास जाल्यात, इस्कॉला भुरग्यांक त्रास जाल्यात, कॉलेजी भुरग्यांक त्रास जाल्यात. हेजे खातीरच कितलेशेच जाणांक कॉलेजी पेपर ह्या हे सुद्दां चुकले कडेन आसा. म्हणटकच ह्या लोकांनी हेजे पयलीं डिमांड केल्लो की हांगा एक फ्लायओव्हर तरी बारके जावचो, ताका एक टू व्हिलर तरी वचपा तरी करून दिवचो. पण हेजो जो प्रोसेस आसा हो पयलींचो नाविल्लीचो एमएलए आनी मिनिस्टर आवर्तन फुर्तादोन सगळो प्रोसेस केल्लो, पूण खंय तरी तेजे फाटल्यान मागीर जे आसा हो प्रोसेस थंयच उरलो. आनीक आज म्हणल्यार थंय हांगा तशेंच आसा. हांगा ट्रॅक जो एक आसलेलो तो 2 जाले 3 जाले 4 जाले 5 जाले आतां चड ट्रॅक जाल्या, आनीक हेजे खातीर सगळे लोकांक त्रास जाला. आनी 10 मिनटांनी हांगा गेट पडटा म्हणून लोकांनी, आनीक पयलींचो जो सरपंच आसा एरकुला नियासो दवर्ले दिगरपालीचो हेणें मागले कडेन आसा, त्याच बरोबर लोकांनी बी की आमकां एक सरकारान उपकार करून हांगा आमकां फ्लायओव्हर दिवं जाता, की मडगांव जशें आसात बारीक फ्लायओव्हर जितून बायकच वचपाची हे जर जालें जाल्यार आमकां खूब उपकार जातलो, आमची अर्द प्रॉब्लेम थंय सॉल्व जाता म्हण तेणी सांगले कडेन आसा आनी सरकारा कडेन मागले कडेन आसा. गोवा 360 खातीर दवर्ले साकून रमेश नायक. आमकां हांगा खूब त्रास जाता, आमकां कसले आमचे घर देवल्यान आसा, आमकां हांगा पंचायतीन बी जर येवचे आसा जाल्यार आमकां खूब वेळ रावचो पडटा हांगा. सो पंचायतीन आमकां खंयच्यान तरी एक मार्ग काडचो येवतल्यान, एटलिस्ट आमकां थंय तंदुरा कडेन बी आसा तसलो एक फुटब्रीज करून फक्त एक धाकट्यो व्हेकल्स वचपाचो तशें तरी आमकां करून आमकां खंयच्यान तरी आमकां सुटका ह्या हितूंतल्यान त्रासांतल्यान आमची कशी करची अशें आमकां दिसता. इस्कॉला भुरग्यांक बी किती त्रास जाता, भुरग्यांक आमकां परत परत गेट पडटा. हांगा जी भुरगीं हितूंतल्यान शिकता तांकां आमी पळयता खूब फावटी, तांकां तेवटल्यान नाजाल्यार घुवन वयचें पडटा आनी खुबशे आमकां त्रास हितूंतल्यान फेस करचे पडटा. सो त्या खातीर आमी मागता की गव्हर्मेंटा कडेन जावं एक रेल्वेचो धाकटेक हेजो तरी जो टू व्हिलर तेजे वयल्यान वचपाक तसो तो करून तरी आमकां दिवचो असो आमी मागता. नाजाल्यार अशे त्रास काडीत, हय नाजाल्यार आमकां खूब ट्रेनी खूब येतात ह्या टायमार, ट्रेनी आनी डबल ट्रेकिंग जावन ट्रेन आनी जालो म्हणटगीर आमकां आनी त्रास जाता. दवर्ले दिगरपाल हो एकच वाठार, पूण रेल्वे ट्रॅकान गांव वांटून घातला. धांव धांव धांवलो तारी कडेन रावलो अशें आदले तेंपार जाताले, तशें आतांच्या विज्ञान युगांतय जावप ही लजेची गजाल. विद्यार्थ्यांक वेळार शाळेंत वचपाक अडचणी येतात, पंचायतीत कामा निमतान वचप्यांक तिश्ठत रावचें पडटा, अश्यो भोव अडचणी थळावे सोंसतात. कितें म्हणलें आमच्या दवर्ले दिगरपाली पंचायत एक आनीक रेल्वे आसून हे आमचे दोन पार्ट जाल्ले आसता पंचायतीचे, आनीक नावेलीच्या लोकांक आनी दवर्लेच्या लोकांक जेन्ना आमकां मिसाक आदी मिसाक नावेली वयताले तेन्ना बी भरपूर त्रास जाताले. ताका लागून आमचे एक्स मिनिस्टर आवर्तन फुर्तादोन हो बरो इनिशिएट घेवन हो पूल बांदपाक रेडी केल्लो. ऑलमोस्ट जाल्ले 50% घालता म्हणिल्ले आनी प्लस गोवा गोवा अर्धे 50% हे जे सगळे जाल्ले एक्स आमचो आदलो एमएलए मिनिस्टर आवर्तन फुर्तादोन आनी सगळ्यांक डिसायड करून हो जाल्ले. फकत अलायनमेंटाक लागून मातशे प्रॉब्लेम जाल्ले, लोकांक त्रास जाता. आतां ते लोक रेडी आसा तो करपाक, आनीक समज तो टेंडर तरी कितें स्क्रॅप बी जालो जायत, पूण म्हाका दिसता आतां तरी बारीक तरी बायक वचपाक फोर व्हिलर वचपाक तरी आमकां एक ब्रिज जाय. भरपूर त्रास जाता आमची पंचायत आमी ते वाटेन आसून आमकां अशे त्रास जाता. आनी जेन्ना एक एम्बुलंस येयले भरपूर गेट पडून उरता, आनीक ऑलमोस्ट हे डबल ट्रॅकिंग जावन ट्रेन सो एक ट्रॅक जाल्ले आसा आनी सो ट्रॅकाचेर तुमी जाणा आसतले रेल्वे कितले पावटी ट्रॅव्हल जातला पळय ती, आनीक एक 5-5 मिनटांनी 10-10 मिनटांनी गेट पडटा. हांगा सद्या आतां मार्केट आमची सद्या सिटी एरिया लागता, सिटी एरियाक म्हणजे आतां ट्रॅफीक बी जाम जालां आनी ते सायडीन मडगांव ब्रिज आतां कितें जालें जाल्यार सगळो लोक हांगासरल्यान येता आनी ऑलमोस्ट एक ओवर 15-20 मिनटां तशें आमचे ब्लॉक जाल्ले आहा. म्हाका एक गव्हर्मेंटा कडेन आनी रेल्वे कडेन रिक्वेस्ट करून हे तरी
डिसाइड करून एक आमचो फूट ब्रिज तरी आमकां करचो, एक बायक तरी वचपाक एमर्जन्सी, आनी मागीर चिच्चे गोवर्मेंटान एक तरी एम्बुलंस व्हरपाक, फोर व्हिलर व्हरपाक एक ल्हान तरी ब्रिज काडचो, लोकांचे सगळे शेत वयता ते सगळे अलायनमेंट करचे, बरे भाशेन शेत वचपाक ना दिवचे, आनी हांगा सध्या लुगार हा जाता ते भाशेन अलायनमेंट करचो, आनी एक गोवर्मेंटान हो एक आमकां ब्रिज बांदून दिवचो, कित्याक आमच्या लोकांक भरपूर त्रास जाता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी ओमकार देशप्रभू.